म्हाका विचारपाकूय सोदता आसतले आयज, कित्याक की खुबशे इंटरनल जो डेमोक्रेसी आसा तितून आमच्या पक्षाचे बद्दल हे चालूच आसले. आतां इंटरनल डेमोक्रेसी हितून खूब तुमचे कडेन तुमी आयज प्रश्नूच करपाक येयले आसूंक शकता म्हाका, कित्याक खुबशे ह्या दिसांनी बोवाळूय चालू जालो. पण हांव एक तुमकां सांगपाक सोदतां, कित्याक आयज जी प्रेस कॉन्फरन्स स्पेसिफिकली हांवें घेतलेली ती लेजिस्लेटीव वर्क आनी लेजिस्लेटीव ड्युटी जी आसा ही म्हाजी जबाबदारी आसा. म्हाका जेन्ना इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह केलो तेन्ना म्हाजेर जितले जे काम आसा हें हांवें विधानसभेन म्हाजे कडेन जाता त्या पद्दतीन आनी आमच्या लोकांनी जावं गोंयकारांनी म्हाका जितले पद्दतीन जे सांगलें ती कामां हांवें लेजिस्लेटीव ड्युटी म्हणून हांवें निभोवल्ली आसा. गेल्या ती 4 वर्सां खुबशे वयर सकयल जाला आसतले, पण म्हाजे कडेन जाता आनी आमच्या प्रत्येक गोंयकारांचो जो विशय म्हाजे कडेन जे येयले ते विशय हांवें ह्या विधानसभेन एक सत्याच्या मार्गान म्हटल्यार सत्य जे धरून जे लोकांनी म्हाका सांगले की हो अधिकार आमकां मेळपाक जाय तो अधिकार हांवें थंय मांडलो. आनी जेन्ना आयज खुबशे वयर सकयल कितें येता इंटरनल डेमोक्रेसीच्या बद्दलूय प्रश्न येता तेन्ना हांव एकूच तुमकां सांगपाक सोदतां की म्हाका हांव हांगा येयल्लो आसा, कालूच हांव पावला, मागीर म्हाका वचोन आमचे जे पार्टी ऑफिस आसा त्या पार्टी ऑफिसान हांव वचोन म्हाजे जितले कितें प्रश्न आसा जावं तेंचे कितें प्रश्न आसा हे मांडटलो, तेंचे कडेन विचार करतलो, तांकां कितें दिसता तेंय तेंच्यांनी सांगचें. कित्याक आमकां जाय की बरे भशेन बरे पद्दतीन हें सगळें जाल्लें आनी बरे पद्दतीन लोकां फुड्यानूय आमी आसलेले. म्हाका ती कांयच हें ना की ती सोशल मिडियाचेर जावं जो आमच्या मिडियाचे माध्यमांतून जे इंटरनल डेमोक्रेसीचे कितले कितें आसूं ते आमी मांडचें म्हणून हांव तुमचे कडेन हें करता, रिक्वेस्ट करता की ज्या पद्दतीन हें सद्याक चल्लां आनी कितें चलपाक जाय आनी कितें फुडें वचपाक जाय, इट इज इंटरनल डेमोक्रेसी मॅटर. आनी ते मॅटर जे आसा ते आमच्या पार्टी ऑफिसान जेन्ना हांव विजीट करतलो, कित्याक आजून पर्यंत हांव पार्टी ऑफिस बेरर जावं पार्टीचे जे कोण ऑफिस आसा तितून हांव आजून पर्यंत पावना. सो त्या टायमार वचोन हांव तेंचे कडेन कितें आसा तें तेंच्या बाबतीनूय आयकून घेतलो आनी तेन्ना तुमकां कितें आसा ती सारकी जावं पार्टीक लागलो आनी तूं मागीर करतलो. पळय कशें आसा, हांव तुमकां बेजबाबदारपणान ते कमेंट आनी स्टेटमेंट दिवपाक शकना, कित्याक म्हाजो जो कॉन्स्टिट्युशनान आसा त्या पद्दतीन हांव ज्या ऑफिसान वचोन जे कितें आसा तें मांडटलो. म्हाजे प्रश्न आसा जावं तेंचे प्रश्न आसा, बाकीच्यांचे कोणाचे प्रश्न आसा आमच्या हेजे आमची जी पॉलिटिकल पार्टी आसा रेव्होल्युशनरी फोर्स पार्टीचे तेय प्रश्न कितें आसा ना तेंच्यांनी मांडचे. आनी हे इट इज ओपन फोरम, इट इज तुमकां कितें आसा तें तुमकां मागीर हांव तुमकांय ब्रीफ करता, तुमकां कितें सांगपाक तें यो. खुबशे एलिगेशन जाले तुजे कडेन. पळय कशें आसा, एलिगेशन्स ही खुबशीं जाता, वयता, फाटीं येता, फुडें वयता, खुबशे ते चालूच आसता. पण हांव तुमकां तेजेर कमेंट करपाक शकना आता, कित्याक लागून म्हाकाय पार्टी ऑफिसान वचोन, कित्याक तें सारकें आशिना जेन्ना हांव पार्टी ऑफिसान वचनासतना तुमकां एक स्टेटमेंट दिलो तशें जावपाक शकना. कितेंय आसा आमचें कितें म्हाजें कितें आसा तेंचे पार्टी ऑफिसांचे ऑफिस बेररांचें कितें आसा ते क्लॅरिफिकेशन कितें आसा एज पर द कॉन्स्टिट्युशन, एज पर वॉट एवर तेंच्यांनी कितें मागलेलें आसा त्या पद्दतीन हांव उलयतलो. मडगांव मिटींग घेवन तुमी डिसायड केल्लें की पार्टी तूं टेक ओवर करूंक सोदता म्हणून ताका खंय दुखलें म्हणटा. पळय कशें आसा, पार्टी कोण टेक ओवर करूंक शकना, कित्याक इट इज अ डेमोक्रेसी. आनी जेन्ना पार्टी इज रजिस्टर्ड अंडर ECI तेका क्लॉजीस आसता, तेका कायदे आसता. आयज कोणूय पार्टी टेक ओवर करतलो, पार्टी टेक ओवर करची ना हें सांगपाक शकना, कित्याक तेका पार्टी कोण प्रेसिडेंट जाता, ऑफिस बेरर कोण जाता नाल्यार इलेक्शन जावन तें जावचें. आनी हांव तुमचे कडेन मागता बाकीच्या पॉलिटिकल पार्टींचेय तुमी विचारचें की तेंचे कोणाचें इलेक्शन जालां काय ते नॉमिनेटेड आसा, ते सिलेक्टेड आसा, वॉट एवर ते तुमी विचारचें. पळय कशें आसा, तेकाच लागून हांव कितें म्हणटा की इंटरनल जे आमचे डेमोक्रेसी आसा तेज्या बाबतीन हांव वचोन आमच्या पार्टी ऑफिसान वचोन जे प्रश्न आसा ते प्रश्न घेतलो, आयकतलो, तेंचेय कितें आसा तेंय आयकतलो आनी तेज्या बाबतीन मात्तूय दुख्ख जायना. पळय मनोज परब आमचो लिडर, आमचो जो स्टार्टिंगच्यान आमचें जें काम आसा रेव्होल्युशनरी फोर्स जावं रेव्होल्युशनरी फोर्स पक्ष हें काम आमी वांगडा मेळोन केल्लें आसा आनी म्हाका दूख खूब जाता. तशेंच तोवूय म्हाज्या काळजान आसा. आमचें जें काम आसा तें गोंय राखपाक लागून आसलें आनी गोंय फुडें व्हरपाक लागून आसलें. अशें कांय ना, वयर सकयल खूब कितें कितें जातलें, पण हांव तें तुमकां
बेश्टोच तुमकां सांगपाक सोदिना आनी बेश्टेच तुमकां ते गांवार पडपा सारकें हांव करूंक सोदिना कित्याक बेश्टेच ते गांवार पडटा आनी मागीर तुमकां जाय तशें तुमी स्टेटमेंट मिडियाचेर घालता. इतले दीस खंय आशिल्लो पळय, इतले दीस त्या खातीर दोन 3 प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेणी तुका आपयलो तेणी नोटीस धाडले तुवें एकूय रिप्लाय करना तरी रातचो देखून तुका येता म्हटलो टायम सांग तुवें आजुनूय काय रिस्पॉन्ड कर आयज तूं प्रेस कॉन्फरन्स घेता तेन्ना तुजी सगळी हेजी एसेंब्लीचे कितें समजलें हें जर मुद्द्याचेरूय काय सांगा सो इतले दीस तूं खंय आशिल्लो. पळय हांवें तुमकां पयलू स्टार्टिंगूच क्लियर केलें तुवें मातशें आयकूंक आयकलां. मेडिकल रिजन जेन्ना 39A प्रोटेस्ट जालो म्हाजो हेल्थ ग्राउंड्स मातसो वीक जालो आनी खुबसो म्हाका प्रॉब्लेम जालो त्या टायमाच्यान म्हाका मेडिकलाक लागून खुबसो इश्यू जाता तेका लागून हांव मातसो ऑब्स्टेशनांतलो आनी हें तुमकां पयलीं स्टार्टिंगूच सांगलें. सो अशें न्हू की बाबा आनी हांवें तांकां इन्फॉर्मूय केल्लें की हांव आसचिना म्हणून तेंय तांकां इन्फॉर्म केल्लें तेंच्यान म्हाका जेन्ना CEC बॉडीचे जावं बाकीचे म्हाका प्रश्न येयले तेन्ना हांवें तांकां इन्फॉर्म केल्लें. मनोजा मदीं आनी गिरेशा मदीं उजो पेटलो खंय? पळय तुमकां हे प्रश्न हांव सांगपाक शकना ते कितें आसा ते ऑफिसान वयता ऑफिसान कितें आसा तें आयकता आनी त्या पद्दतीन तुमकां मागीर परत प्रेस ब्रिफींग दिता. आता तुवें सांगलें न्हू तो काजन आसा आपल्याचो लिडर म्हणून तुका खबर आसा ताणें रिजायन केलें तें? हय हय डेफिनेटली. आतां तुका कितें दिसता ताणें शिता फुडें मीठ खाल्लें? पळय आतां हांव तुमकां कांय सांगपाक शकना प्लीज कित्याक हांव तेजेर कमेंट करपाक शकना कित्याक जेन्ना हांव ऑफिसान वयतकूच म्हाका तेजेर सारके कमेंट्स हांव दिवपाक शकतलो जाल्यार तुमकां बेश्टेच हांव वयल्या वयर कमेंट दिवपाक शकचिना. ओके तुवें लिमीट ऑफ द मिटींग मागलेलें खंय आनी तें दिवना म्हणून तूं ऑफिसान वचनासलो म्हणून? पळय कशें आसा आमी मातशें कितें आसा कितें ना हे सगळे तरेचे जे प्रश्न आसा हे हांव जेन्ना ऑफिसान वयतलो तेन्ना म्हाका मेळटले मागीर तेजे नंतर तांकां कितें आसा कित्याक पळय कशें आसा ते खंय आउट करप हें म्हाजें हितून ना कित्याक म्हाका कितें येयलें कितें ना अशें खूब कितें कितें जालें पण ते हांवें केन्नाच आउट करूंक ना आनी केन्नाच तुमकां मिडिया सोशल मिडियाचेर हें केन्नाच घालूंक ना. सो म्हाजें एकूच हें आसा की हांव जेन्ना ऑफिसान वयतलो आमच्या पार्टी ऑफिसान वयतलो तेन्ना पार्टी ऑफिसान हांव तेज्या बाबतींत उलयतलो कितें आसा प्रश्न ते जाणून घेतलो बाकीच्यांक कोणाकूय पार्टी ऑफिसान हें करपाचें पूण आनी एक सांग म्हाका आतां तूं इतलें उलयता जाल्यार जे मनोरंजन इतले आपणाच्या फेसबूक पोस्टार पोस्ट घातले तेंची नांवां घेतली तेंची नांवां घेतली हे ते एंटी पार्टी एक्टिविटीज वो आनी कितें जावं करता तें सो हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन ऑल दोज थिंग्स. पळय कितें आसा हे जो कितें आसा तो फूल कॉन्स्टिट्युशनान आसा आयज कोणान कितें एलिगेशन घातलें कितें ना तेजेर हांव कांय उलोवंक शकना. हें सारकें पार्टी सत्य खोटी ह्यो. हें कितें आसा हें क्लियरिफाय जे करपाक जाय वॉट एवर क्लियरिफाय करपाक जाय ते पार्टी ऑफिसान पूण इट इज ओपन पब्लीक न्हू सर हांव पार्टीचें ना पण कशें आसा आमच्या जो पार्टी कॉन्स्टिट्युशनान कितें आसा हे कॉन्स्टिट्युशनान ओपन पब्लीक कॉन्स्टिट्युशन ते आतां तेजेर हांव कमेंट करपाक शकना. तुमी जुलियस साल्वेजा तुमचो पंच वांगडी तेका काढलो आनी तुमी तेंचे वांगडा दिसले म्हणून तुमी एंटी पार्टी एक्टिविटी केली असो आरोप आशिल्लो जाल्यार आतां तुमी जुलियस साल्वेजा वांगडा आसा काय तुमच्या पार्टी वांगडा आसा? पळय हांव सदांच म्हाज्या पार्टी वांगडा आसा आनी सदांच रेव्होल्युशनरी फोर्स पार्टी ही जेन्ना स्थापीत केली तेच्या फुडें व्हरपाक लागून आमचो सगळ्यांचो एकटे रावन आमी काम केल्लें आसा आनी हें फुडें काम चलचें हेंय म्हाका दिसता. आतां जो प्रश्न तुवें केला त्या प्रश्नाकूय हांव जाप दिता कारण कितें आसा कित्याक जेन्ना आमच्या मतदारसंघात म्हाका निवडून दिता अंडर कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया आमी ओथ घेतलेलो आसा ह्या विधानसभेन जेन्ना विधानसभेन हांव येयलो तेन्ना ओथ घेतला. आयज कोणूय नागरीक जेन्ना आमकां ते कामाक लागून कितें तेंच्या वॉलंटरिली कामाक लागून येता तेन्ना आमी तेंची जाप जी आसा ती जावं तांकां कितें हेल्प करपाक जाय सपोर्ट करपाक जाय तें आमी करपाक जाय ही आमच्यांनी ओथ घेतली आसा. रायट टू इक्वेलिटी हो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा रायट टू आनी अनटचेबिलिटी जावं एबोल्युशन ऑफ अनटचेबिलिटी हें ऑलरेडी केल्लें अनटचेबिलिटी असो कांय प्रयास ना. सो हें हांव तुमकां क्लियर सांगता की जेन्ना जेन्ना कोणूय समज अशें हेल्पाक येता आयज कितलेशे जाण गोंयकार आमचे कडेन येतात सपोर्टाक जावं हेल्पाक येतात तेन्ना आमी ते तांकां हेल्प करप. ओके इतली सीईसीची मिटींग अटेंड केलना इतली सीईसीची मिटींग अटेंड केलना आनी आतां सांगतो आपण ऑफिसान वयतलो म्हणून जाल्यार तूं ऑफिसान केन्ना वयतलो कितें आसा? पळय हांव एकूच सांगता जेन्ना हांव निवडून आयलो येवच्या पयलू पासून खंयच्योय मिटिंग्यो ज्यो आसा ह्यो मिटिंग्यो हांवें सगळ्यो अटेंड केल्ल्यो आसा. तशेंच तेच्या पयलू आमच्या एज अ लेजिस्लेटर जो म्हाजो प्रायमरी फोकस जो आसा तो लेजिस्लेटर म्हणून आसा. तुमी मुद्दम हिस्ट्री काडून पळया विरेश बोरकर खंयच्याय कमिटीच्यो ह्यो जितल्यो कमिटी आसा ह्या कमिटीक एबसंट कितले फावटी आसा काय तो मुद्दम हिस्ट्री काड मुद्दम तुमी पळया कोण आमदार थोडे जाण येयत ना
ते आसत ना पण हांव त्या प्रत्येक जे हेका मिटिंगेच्यो आसता बींग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटिंग अ पॉलिटिकल पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांव त्या प्रत्येक मिटिंगेक वयता. तशेंच विधानसभेन तुमी पळया खंयचे विधानसभा सेशन हांवें खंय सोडून गेल्लो आसा जावं कितें गेल्लो आसा हें तुमी पळया. म्हाजी ड्युटी जी कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती कॉन्स्टिट्युन्सीची ड्युटी हांवें त्याच पद्दतीन निभयल्ली आसा. जितली कामां आसा कॉन्स्टिट्युन्सीन ती हांवें कामां केल्लीं आसा आनी फुडें कामां आसा तीय करता. तशेंच जेन्ना जेन्ना म्हाका पार्टीचें रिप्रेझेंटेशन आसा त्या टायमार हांवें गेलो वॉट एव्हर कितें ना तें क्लेरिफिकेशन सगळें हांवें दिल्लें आसा. सो हें कितें आसा तें हांव पार्टी ऑफिसान वयतलो आनी त्या भायर क्लेरिफिकेशन. गिरेश एक सांग पळय म्हाका तूं इतलें उलयता तुवें कमिटीचें मिटींग अटेंड केल्या असेंब्लीन केल्या तुका खबर आहा तुका जो फॉर्मर प्रेसिडेंट आतां सांगलें ही हॅज स्पोकन अबाउट युअर परफॉर्मन्स इशू इन असेंब्ली तुजे परफॉर्मन्स लेवल देवाला विजयाक प्रेस केलो आनी तूं मिटिंगेक अटेंड केलो तूं असेंब्ली अटेंड केला म्हणून उलयता. सो हाव डू यू रिएक्ट ऑन दिस? पळय हांव एक सांगता की म्हाजें परफॉर्मन्स कितें आसा कितें ना हें सगळें गोंयकारांक खबर आसा. तुज्या प्रेसिडेंटाक खबर ना आनी ना हांव सांगता गोंयकारांक खबर आसा. गोंयकारांक दिसता फाल्यां हांव सांगत्रे मतदारसंघांत इलेक्ट जावन येयल्लो आसा लोकांक खबर आसा गोंयच्या लोकांक कितें आसा तें खबर आसा. समज दॅट इज अप टू द पीपल हांव सांगपाक शकना. फाल्यां कोणूय कितें सांगता हांव तेजेर रिएक्ट करूंक शकना. ओन्ली हांव एक सांगता काळजांतल्या मनशाचे मरे वायट आनी वायट समज हांव उलयलो नाल्यार इतले दीस खूब कितें कितें जाल्लें हांवें केन्नाच तेजें रिएक्शन दिवंक ना तुमकां खबर आसतलें. आनी हें जे डेमोक्रेटीक वेन आसा म्हणल्यार जो इंटरनल डेमोक्रेसीन कितें लागता त्या पद्दतीन आमी पार्टी ऑफिसान. सो तुमचे कितले एलिगेशन केला सगळ्या फुटी पळय हांव पळय कितें केलां कितें ना तें आतां पळय हांगा कितें उलयता तें लागना बट जे पार्टीन केल्या पार्टीच्या कमिटी मेंबरान केल्या सीईसीन केला तुमच्या प्रेसिडेंटान सो सगळे एलिगेशन फेक ऑर ट्रू पळय तें जें कितें आसा पळय तें पार्टी ऑफिसान वयतकूच कळटलें. म्हाका कितें येयला तेजेर हांव ते पॉयंट मांडले म्हणटकूच म्हाका कळटलें की बाबा पब्लीक डॉमिनान तुमचें नांव घेवन जाता की बाबा तुमी खंयची मिटींग अटेंड करिना काही मडगांव मिटींग जाली थंय तेंची पार्टी एक्टिविटीज जाली तुमी टेक ओव्हर करपाक ट्राय केले हे सगळें पब्लीक डॉमिनान आसा आनी तेंच्यांनी उलयला प्रेसान उलयला. जेन्ना प्रेसान उलयला जाल्यार हे स्पोर्टिंग काय करेक्ट. पळय हें तुमकां सांगता कित्याक पळय पार्टी कॉन्स्टिट्युशन जें आसा पळय कॉन्स्टिट्युशन म्हटल्यार तो बायबल ती गीता परत पुराण हें आमी पळयता. फाल्यां कोण खंय कितें उलयता कितें ना हें तेंचेर आसा तें फुडलें हें आसा. पण हें जितलें आसा पळय तें पार्टीचें जेन्ना ऑफीस आसा ऑफिसान वयतलो ते पार्टीचे ऑफिस बेरर आसा तेंचे कडेन अपॉइंटमेंट घेता तेंकाय जाता आनी बाकीचे हांव तुमकां टायम आनी डेट हांव जेन्ना वयतलो मागीर तेंका ही गोष्टी तुझ्या फोनार उलोवप जाला केन्ना उलोवप जाता म्हणून पळय हें सगळें जें आसा पळय प्रश्न आसा पळय हांव थंय गेल्या शिवाय तुमकां बेश्टो कमेंट हांव करपाक शकना. लास्ट 3 म्हयने पार्टी बंद करपाचो कितें विचार करता पळय हेकाच लागून तुमी असेंब्लीन हेकाच लागून हांव तुमकां एकूच सांगता की तुमी आतां म्हाका प्रश्न करतले हांव परत तेंच सांगतलो. सो म्हाका एकूच जाय मिटींग तूं मनोजाक परत पार्टी प्रेसिडेंटशीप घे म्हणून रिक्वेस्ट करतलो. पळय हांव एकटो सांगपाक कोण कित्याक सगळे जे पार्टी ऑफीस बेरर्स आसा कॉन्स्टिट्युशनान सगळे कमिटीज आसा जावं बाकीचे फावंडर मेंबर्स आसा अशे खूब तरेचे कॉन्स्टिट्युशन बरयल्ले आसा. हें सगळें जें आसा ऑफिसान वयतकूच कळटलें. तुजें ओपिनियन कितें पर्सनल म्हाजें ओपिनियन इतलेंच आसा की कितें जाता तें डेमोक्रेटीक वेन जावपाक जाय आनी डेमोक्रेटीक वेन फुडें चलपाक जाय. म्हाजो पर्सनल हें तुमकां सांगलो हांवें कितें जें आसा तें डेमोक्रेटीक वेन जावपाक जाय कॉन्स्टिट्युशनल वेन जावपाक जाय आनी तें पूण फाल्यां जर वोटींग जाय कमिटीन की मनोजाक परत रिटर्न हाडपाचें तितून तुमचें वोटींग ताका परत हाडपाक आसतलें काय नाका हाडपाक. पळय कॉन्स्टिट्युशनाचें तुवें हें आसा पळय तें आमी ऑफिसान वचोंक जाय. हांगा आतां प्रेस मिडिया ते तुमी आनी परते कितें घालता. जुलियसान एंटी पार्टी एक्टिविटीज केल्ल्यो तुज्या हिसपान पळय लुसियन कितें रॉंग केलें हो पळय बसला लुसियन रॉंग केला जाल्यार तो एंटी पार्टी एक्टिविटी हो पळय बसला जावं तेका काडटा आसतना तुका कन्सर्न केल्लो कितें दोगांयनी एंटी पार्टी एक्टिविटीज कितें केल्या हांव एक सांगता की इंटरनल डेमोक्रेसी अंडर खूब कितें कितें जाता खूब जाणांचेय दुसऱ्यांचेय जाता सगळ्यांचें तें आसता.
पण हांव तेजें कितें क्लेरिफिकेशन आसा ते पार्टीच्या हितून वचून क्लेरिफिकेशन दिवपाक जाय तेजें आनी कितें म्हणून comment अरे तू धीर आहे तिका पब्लिकली सांगला न्हू तुमच्या हितून एखाद्या पोस्ट घातल्या तुझ्या ऑफिसर तुका सांगलें म्हणजे ती सांगात सोड ना म्हणून ते केल्लें तुका ते सांगलें कितें आसा पळय हांवें तेजेरूय वॉट एवर रिप्लायज म्हाज्या सायडीचे आसा ती हांवें दिल्ली आसा सो अपार्ट फ्रॉम दॅट आनीक कितें आसा जाल्यार हांव थंय वचून आमची बसका कशें पॉलिटिकल टायमार मेळटलो काय क्लॉक टायमार ताका मेळटलो? दोन्ही टायम धरा तुम्ही पॉलिटिकल आसात आणि क्लॉक टायम दोन्ही म्हणजे असतात सगळे ब्लॉक आसा पळय ब्लॉक सगळे डिसॉल्व केल्या हय. सो इवन तुमचो सांगत ब्लॉक डिसॉल्व एक ब्लॉका लागून सगळे जाणां ना म्हणटात कितें आसा जाणा मरे हांव सद्याक नासलो काय हांव गोंयच्या भायर आसलो आतां येवन म्हाका ऑफिसान वचून पळोवचें पडटलें कितें जालें कित्याक लागून हें केलां आनी हांव सीईसी मिटिंगेकूय नासलो सो आय कांट टेल हे सीईसी जे मेंबर असले जो ऑफिस बेरर असले दे कॅन गिव अ प्रॉपर सांगणं इथून एक कळत येतं की आतापर्यंत जे घडलं त्याच्यात तुझ्याकडे काहीच नॉलेज ना तू काहीच नको त्यांनाच नव्हतं ते तुमच्या मिटिंग तिथले तिथले झालं तर काहीच नको पळय कशें आसा आता आता कशें आसा मरे घरांतले खोबरी मरे भायर घालप आसना सो ना ना आतां आतां आता ज्या तरेन हांवें तुका कितें सांगलें की घरांत जेन्ना आमी वयतले तेन्ना हांव घरांत उलयतलो कितें आसा ते प्रश्न आसा ते वयर कितें आसा ते हांव तेय म्हणटले हांवूय म्हणटलो घरान आतां वयतलो म्हणटा घराक ऑलरेडी उजो लागलो तुमच्या ना तूं ब्लॉक तुझ्याकडे उलयला कित्याक त्यांनी फाटीं प्रेस कॉन्फरन्स घेवन खूप आरोप केले तुझ्याकडे डिस्कस केला पळय थोडे म्हाका आमचे जे हे आसा ब्लॉकाचे आसा तेजे पयलीं उलयल्ले आनी तेंच्यांनी प्रश्न म्हाजे कडेनूय मांडले खुबशे तांकां प्रश्न दितले जे आमची कॉन्स्टिट्युन्सी कमिटी आसा तेंचे सो तेंच्यांनी म्हाजे कडेन मांडलेले सो हांवें म्हाका कितें खबर आसा तें हांवें तू इंग्लंडा वचून युके वचून सगळ्यांचे सांगलें तुमी एक पळय तुमी आतां एक एक हो एक तेणें सारको बरो प्रश्न केला तो अफवा घालता आनी कितें कितें घालता हांव काँग्रेसीन वयतलो हांव आनी एकलो वयतलो अशें तशें जाता अशें कांयच ना रेव्होल्युशनरी कोन्स पक्षा वांगडा जे आमी स्थापीत केल्ली आसा आनी रेव्होल्युशनरी कोन्स पक्ष हो फुडें व्हरपाक जाय गोंयकारा खातीर आनी गोंयच्या हिता खातीर आमकां खबर आसा काँग्रेस कशी आसा बीजेपी कशी आसा हें सगळें आमकां खबर आसा सो हेजेर हांव आनीक प्रश्न तुमी ज्या तरेन सांगलेले आसा हांवें प्रत्येक जाणांक जाता तितल्या प्रमाणान म्हाजे प्रश्न तुमचे आन्सर केल्ले आसा पण एकूच तुमकां सांगता की गोंय हें उरपाक जाय गोंय राखपाक जाय कारण आमी एकजूटपणान हें काम करचें पडटलें आयज गोंयांत कितलेशे विशय आसा हे विशय आमी हायलायट करूंक जाय आयज 39A सारको जो ज्वलंत विशय आसा हो ज्वलंत विशय गांवा गांवांनी व्हरपाचो प्रयास आनी जो लोकांक मेळपाचो आनी लोकांक घेवन आमी हे जे नाका जाल्ले जेंच्यांनी एमेंडमेंट हाडल्या कायदे हाडलेले आसा हे भायर मारपाचो प्रयत्न जो आसा आमी करता तुझ्या मनशांनी तुका हायलायट केला तू तुझ्या सांगूनच ना फुडल्याचे इलेक्शन आसा त्या इलेक्शनाक तूं आरजेपी पक्षांतल्यान इलेक्शन लढयतलो काय दुसरें डेफिनेटली आरजेपी पक्ष हो आमचो पक्ष आसा आमी सगळे एकजूट रावन आरजेपी पक्षाद्वारे एकटे रावन आमी काम करतले आनी फुडें 2027चे इलेक्शन लढतले पळय हांवें आतां तुमकां आन्सर दिलो अध्यक्ष पदाचे ते कितें आसा ते इलेक्शनाचे हेजेर जावन तुमकां तेजेर सांगपाक शकना पळय हांव तुमकां हेतूच सांगता जें कितें ह्या पार्टी ऑफिसान तुमकां हें आसा तें आफ्टर सेकंड मिटींग जें आसा तें तुमकां दितलो 39 डेजचा सायड इफेक्ट म्हणून सो 39 डेजचा सायड इफेक्ट कितें पळय 39 डेजचो सायड इफेक्ट पळयता आयज गोंयांत 39 डेजचो सायड इफेक्ट पळयता आयज गोंयांत कितें पद्दतीन कामां चालू आसा तुमच्या पार्टीक लागलो सायड इफेक्ट कामां जाता हो सायड इफेक्ट तुझ्या पार्टीक लागलो सायड इफेक्ट आतां पळय तें हांव सांगपाक जुले सांगता बाबा तुमचो तो तुमच्या अगेन्स्ट रिलीजन एक सेंटिमेंट हट करता म्हणून तुमच्याच पक्षाने हे केला आणि सीएम स्टेटमेंट सीएम स्टेटमेंट पळय सीएमाचो कितें स्टेटमेंट आसा हो सीएमाक